तुमी आतां हांगा मिसाक आयल्यांत. मिसाक येतना जायती शिस्त आसा. खंयच्या वद्दान भितर सरचें, खंयच्या वदान भायर सरचें, हे नेम कायदे ह्यावूय जाग्यार आसात. खेळा मैदानार नदर मारीत जाल्यार खेळा मैदानारूय एक एक खेळाचो नेम कायदे आसा आनी ह्याच परबी ह्या नेम कायद्या वरवीं आमकां मैदानार खेळचें पडटा, आमची ताकद दाखोवची पडटा. आनी ह्या वरवीं असले नेम कायदे आशिल्ल्यान आमचें सगल्यांचें जिवीत खुशाल जाता, आमचें सगल्यांचें जिवीत सोंपें जाता, आमचें सगल्यांचें जिवीत सरळटायेन फुडें वता. आत्मीक जिवितान ओ धर्मीक मळार आमी तर नदर मारीत जाल्यार आदल्या करारांत आमकां देवाचे उपदेश मेवतात आनी नव्या करारांत नदर मारीत जाल्यार जेजूची मोगाची आज्ञा फावो जाता. हे उपदेश आनी जेजूची आज्ञा आमकां जण एकल्याक देवाच्या मोगान वाडूंक, देवाक अदीक लागीं आसूंक आनी पेल्या सोवे मोगान जिवंक आमकां जण एकल्याक उलो करता आनी हुस्कायता.